हे भयणीचें नांव कोणी तिका हूंय भेंडाचो कोंडो डिस्लोक जाल्लो हूंय आनी ती डेली हूंय फादराचें ऑनलायन रेतीर कोताली हूंय आनी फादरान हूंय तिचें नांव घेतलेलेंकूय तिका पेकोनी मेवल्या म्हूण आनी आतां तेच्यानूय बिलकूल उबें रावंक जायना आसलें हूंय आनी आतां हूंय तिच्यांनी उबें रावंक जाता आनी ताच्यांनी ती बरी जाल्या म्हूण देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता. ही भयण तिका खंय फ्रोजन शोल्डर जाल्लो 2017 सान 2017 सान आनी जेन्ना ती पयल्या दिसाक रेतीरार आयली ते दिसाक खंय तिचो शोल्डर आतां सारको फ्री जाला वयर आनी सकला काडूंक जाता खंय आनी दूख ना खंय. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. ही भयण तिका कानान हूंय आयकोंक येनासलें, कानांतल्यान आयकोंक येनासलें. जेन्ना पयल्या दिसाक फादरान हिलिंग सर्वीस जाताली तेन्ना ते वेळार तिणें मागलें आनी तेन्ना हूंय तिका गमोन आयलें तिच्या कानांतल्यान कितें सोरी भायर सरोन गेलां म्हणून आनी तेन्ना सावन हूंय तिका आतां आयकूंक येता. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. हे भयणीचें नांव फातिमा हूंय तिचे पांयांक हूंय सूज येतली आनी तिचे लागीं हूंय दिमी ना म्हूण चलोंक जायना आसलें हूंय. गेल त्या सोनवाराकूय ती थंयसर मागण्यांत आयिल्ली आनी तिका पेकोवणी मेळ्ळ्या म्हूण आतां ती देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव एल्बी दिनीज आनीक हांवें काल हे रेतीराक येताना म्हाका मातशें डिस्टर्बन्स जातालें कशें. हांवें देवा लागीं मागलें आनी म्हाका खूब बरें दिसलें. हांव देवाक दिन वाजता आनी आर्गां दितां आनी सदांच ताच्या एकवटान उरोंक मागता. म्हज्या घराब्यान म्हजीं भुरगीं आनी सगलीं हांगा एकठवलेल्यांचेर जेजून आपलो सदांच आशिर्वाद घालचो तुमकांय आपल्या मोगान दवरचें म्हणून मागता. थँक यू जेजस. प्रेज यू जेजस. आमेन. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हें उतर सदांच हांव म्हाज्या मागण्यांत दवरतां आनी सदांच हांव जेजूक आर्गां दितां कित्याक म्हाका ऑक्टोबर म्हयन्यान खूब हेवी पिरियड्स जावंक लागली. हांव डॉक्टराशीन गेलें, गायनोकॉलॉजिस्टाशीन आनी तेणेन सांगलें म्हाका ऑपरेट करचें पडटलें म्हणून कित्याक तेणें सगळे टेस्ट केले आनी ते टेस्ट बरें नासले म्हणून तेणें म्हाका टेस्ट कर म्हटलें आनी मागीर तेणें ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन युट्रसाचें केलेलें आनी तितून मागीर म्हाका ट्युमर मेवलो. पूण हांव सदांच रोजार कोत्तालें, मागण्यान आहलें आनी लास्ट जेन्ना फादर जोझफ हिंगा येयलोलो तेन्नाय हांव रेतिराक हिंगा येयलेलें आनी मागीर ते म्हाजे टेस्टान ते म्हाका मेवल्या उपरांत आतां हांव म्हाका बेलगांव धाडलें डॉक्टरान हें करपाक फूल MRI फूल स्कॅन करपाक पॅट स्कॅन म्हणून ते स्कॅनान करून हांवें मागीर परतून डॉक्टराक मेवलें तेन्ना डॉक्टरान सांगलें यू आर जस्ट इन टायम फॉर द ऑपरेशन एंड देर इज नथींग present in you. Everything is clear, he said. That is why I praise God and thank God for everything he has done for me in my life. ही भयण हूंय निसरोली आनी सकला पडली आनी पांयान हूंय फ्रॅक्चर जालो. 3 स्टेप रोल जाली आनी जमनीर पडली आनी हूंय फ्रॅक्चर जालो. फ्रॅक्चर जाल्या उपरांत हूंय डॉक्टर ना ना मातशें शॉर्ट कोत्ता तुमी टायम घेता मागीर मिसाचो टायम जाता ना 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 मागीर पडली आनी डॉक्टरान सांगलें हूंय ऑपरेशन कर म्हणून पूण तिणें ऑपरेशन करूंक ना हूंय ती मागण्यांत रावली आनी आतां ती मागण्यांतूच रावन हूंय जेजून तिका पेकयली रेतीर एटेंड केलें खंय गेल्या त्या वर्साक आनी ती आतां बरी जाल्या. देवाक आर्गां दिवया, जेजूक महिमा दिवया, दिनवासुया. ही भयण हूंय गेल त्या वर्सा रेतीराक आयिल्ली आनी तिचें भूज हूंय तिच्यान वयर काडूंक जायना आसलो हूंय हात आनी तिणें देवा लागीं मागलें हूंय की आपलो हात बरो जाल्या पुरो म्हणून आनी आतां ती देवाक आर्गां दिता दिनवासता की तिच्यांनी हात वयर काडूंक जाता म्हण. आर्गां तुका जेजू, महिमा. ही भयण हूंय पांयो मोडलोलो, फ्रॅक्चर जालोलो, लिगमेंट टेर जाल्लो आनी तिका डॉक्टरान सांगलें हूंय तूं चलो नाका कित्याक जाता तितलें रेस्ट घे गे म्हणून. पूण ती भयण खंय जेजूचेर पातयेली आनी क्रूज ते मिलाग्रीस तो कुरीस आसा थंयसर हूंय चलोन गेली
आनी आयच्याय दिसा खंय ती सांकवाड चलोन गेली 13 किलोमिटर्स 13 किलोमिटर्स देखून ती देवाक आर्गां दिता जेजूक दिन वाचता. हे भयण हूंय पांय तिचे लागीं चलोंक जायनासली आनी दोतोरान सांगलेलें हूंय तिका चलो नाका म्हणून आनी भोंवो नाका म्हणून तरी आसतना हूंय ते रेतिराक आयली आनी तिचे लागीं हूंय 20 सेकंड्स देखून बसोन रावंक जायनासली. पूण 2 दीस जाल्याकूय आपल्या लागीं हिंगा येवन कितले वेळ ती बसली 3 वरां बसली आनी रेतीर एटेंड केलें देखून ती आतां आपूण बरी जाल्या म्हणून जेजूक दिनवासता आनी वाकाणटा. हार्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय तुका जेजू. हे भयणी लागीं हूंय उलोवपा आनी जेवपा जायनासलें खंय आनी ती हूंय आख्या घरा हूंय नोळ मारता हूंय अशें करून सो सगलीं ताका म्हणटा हूंय ती मातशें तकलेन सुटल्या ओपिशी जाल्या अशें म्हण आनी ती रेतीर आयली हूंय आनी आतां ती सांगता आपल्या लागीं उलोवंक आनी जेवंक जाता म्हूण. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका. नांव कितें? हे भयणीचें नांव बेनेडिया फेर्नांदीस. पयल्या दिसो दुसरो दीस पयल्या दिसाक हे भयणीक गिफ्ट ऑफ रिपेंटन्स हें तिका मेवलां आनी फादरान तिचें नांव काडलां आनी तिका सांगलां खंय तुका देवान गिफ्ट ऑफ रिपेंटन्स दिला म्हणून देखून ती देवाक आर्गां दिता जेजूक दिनवासता. Praise the Lord. My name is Santana Cardozo. In the year 2017, I met with a major accident. This testimony has been pending for 7 years. My daughter of 2.5 years would have gone under the tire of the bus. And I ran, and God gave me the grace to save her. And I was 3 months pregnant that time. And just before that, in 2016 December, I had gone to a divine retreat. And Father Augustine had prayed over me and told me that you're pregnant and you're touched by Holy Spirit. So I was pregnant at that time. 2017, I met with an accident, and I almost saw my daughter going under the tire, and I ran after her, lifting my hands up, saying, Jesus, I'm ready to come with you, but save my daughter. And God gave me the presence of mind to hold my daughter and throw her on the other side of the road and keep my leg. And the bus didn't bang me. I also didn't go under the tire, but I had a femur bone fracture. When I was admitted in the Bambolim hospital, they told me that my child has to be aborted because during the accident, the child would either become abnormal or would lose the sight. And I still remember telling Dr. Bandekar, I said, Doctor, my daughter was saved in front of my eyes. She would have gone under the tire. I was saved from going under the tire. I know the child is saved by the grace of Lord, and nothing is going to happen to my child. I refused to have this abortion. And they did my operation. I was bedridden. I got up. You can see me. Now, when my child was born, my child is born without a single defect. Yeah. So praise be the Lord. And even yesterday, after 7 years, I've been having problem with my legs. I couldn't walk properly. But touched by the grace of the Lord, both my knees have been healed, and I can walk properly now. Praise be to Lord. ही भयण हूंय तिचे लागीं दिमी मोडो नासली वो दिमी उबी जायनासली आनी तिचे लागीं चलोंक जायनासलें खंय हांगासर ती रेतिराक येयली तिची दिमी मोडटा तिची दिमी उबी जाता आनी तिच्या लागीं चलोंक जाता आनी तिणें देव आपल्या दुवे लागीं पावलेली मागलेलें खंय आनी देव दुवेकूय पेकोवणी मेवल्या म्हूण ती जेजूक वाकाणटा आनी दिनवासता हार्गां तुका जेजू महिमा तुका म्हाका बाबय आज चड खुशाल जाली तुम बरें उबरां मागोता जेजू इंगेज पयलें मुगे पांयां सूज येयल्ली and then first day of the retreat only सूज गेली मुगेली आनी second cases with my hand म्हाका मिसा आहा सो डेली वयताली मिसा आहा मेळो ना
because I getting pain. Too much pain was coming from my hand. And magin retira yen mge atoy bar zalo. Dekon ajan Jesus arga dipaila. Jesus, praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I glorify you. Yeah. I praise and thank God for healing me from my backache and shoulder pain and for all the blessings. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. ही भयण हांगासर आसा ती हूंय तिचे दोनी पांये मुयेत आल्यात खंय आनी तिचे लागीं उबें रावंक जायनासलें हूंय सारकें आतां हूंय ते पांये मुयेवपाचे बंद जाल्यात हिंगासान येवन आनी ती आतां बरी जाल्या म्हणून देवाक दिनवासता आनी वाकणटा आर्गां तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू. The last 2 days, I have been praying for my nephew Ayush, who had started losing faith in God and stopped going for Mass. I was just praying to God, give me some lines, some quotes which I could send him. So yesterday, the whole sermon itself was about the baptism in Christianity, the faith in Christianity. I recorded it to send to him, but unluckily yesterday the network in my house was not good. I couldn't send. But this morning, when I opened my mobile to send the recorded message, I saw my sister's message saying that he has already gone for Mass today. Praise God. ओके ही भयण जावन आसा रोजा मारिया एडवर्ड तिका हूंय लंग्स कॅन्सर जाल्लो फोर्थ स्टेज आनी जेन्ना तिका कळलें तिचे भयणीन हूंय तिका लिंक धाडलें यूके डिवायनाचें आनी तेन्ना सावन हूंय ती मागण्यांक रावली. आतां हूंय तिणें ऑपरेशन करूंक ना कांय करूंक ना तिका हूंय जेजून पेकयल्या आनी ती बरी जाल्या आनी आतां ओरोस जालें ती बरी आसा. देखून जेजू कारगां दिवया मोहिमा दिवया दिनवास दिवया. ही भयण खंय नुस्तें भाजता आसतना तेगे कायली हूंय उज जालो आनी चड उज जालो हूंय तेन हूंय कोणाको आपोवंक ना हूंय कित्याक ती हूंय जेजूचे भावार दोताली ते पासो तिणें हूंय जेजू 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 म्हणून आनी सांगपा म्हणल्यार हूंय उजो हूंय बंद जालो आनी तिचे आंगा हूंय आख्खे होरजोता मुयेता हूंय तेजी बी ताका पेकोवणी मेवल्या म्हूण ती देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता आनी जायते हूंय देवान तिका आशिर्वादान बोल्ला हूंय देवा आर्गां दिनवास. Praise the Lord. I'm Sylvia Timodo, and I had this backbone problem for almost 15 years, and I could not stand for long, neither sit for long, almost 15 minutes all the time. I used to stand, get up. But this I attended for 3 days retreat. The very first day I got healed. I can sit for hours. There's no problem. I get up, I walk, I do my daily this, and I normally had my problem. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. हे भयणी हूंय काळजान जायतें दूख आसलोलें हूंय जेन्ना फादरान सांगलें हूंय की तुमकां कोणें दुखयल्यात वो कोणें कितें केलां तांकां तुमी बोगसणें दियात म्हूण तिणें हूंय त्या मनशाक बोगशिलें हूंय आनी जेन्ना तिणें काळजान तान ते भावा वो भयणी बोगशिलें तेन्ना हूंय तिचें काळजांतलें सगलें दूख गेलें आनी तिका हूंय आतां समाधान मेळ्ळां म्हूण देवाक ती आर्गां दिता आनी दिनवासता. Good afternoon, everyone. In just one day, one night before, my skin started itching, and the next day when I got up, I saw my face in the mirror and it had turned completely black. It was like a horror movie. Then one of my friends, they gave me a link to Divine Retreat Center UK, and they said they start to pray. I started praying, and one day Father announced that somebody with a face allergy is getting better. I claimed that for myself. And even last year when my dad expired, I was there, January 12th. None of the people wished me because nobody could recognize me. They were searching for me, but they couldn't recognize me. And same thing with my nephew when he died 12 days after. And nobody recognized. So it is only my neighbors and my friends who supported me in all this, and then they said, "Auntie, your face has become so clear now. It was so frightening to see you." I praise God, and my face is getting more and more better. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. हे भयणीचें नांव हेझल रॉड्रिगीस तिका फायब्रॉड्स आसलेले खंय
आनी 2 ताचे फायब्रॉड्स लास्ट रेतिरार हूंय हील जाले आनी तिका हूंय जायते ब्लिडींग जातालें. फर्स्ट डे रेतिराक हूंय तिचें ब्लिडींग स्टॉप जालें आनी तिका तरी आसतना एक फायब्रॉड आसा हूंय ती म्हणटा आनी जेजूचेर आपल्याक बावार्थ आसा आनी तोय फायब्रॉड जेजू आपलो काडून उडयतलो म्हणून ती आतांच जेजूक आर्गां दिता आनी दिनवासता. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हे वस्तोरीचे हूंय पांयांक गूट आयिल्लें हूंय आनी ती सदां ऑनलायन हूंय रितीर करताली आनी जेन्ना पोवी सक्रामेंत काडलो हूंय तिणें तो मोबायल काडलो खंय आनी तिच्या पांयांचेर दवरलो खंय आनी तेन्नातान तिका हूंय पेकोवणी मेळ्ळी. आनी आतां ती म्हणटा एकले चेडवाक खंय दिसती पडना तिका खंय तिणें हिंगा हाडला. तिका विस्वास आसा हूंय जसो आपल्या जेजून बरो केला तिकाय जेजू बरो करतलो म्हूण ती देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. ही भयणीक हूंय बॅक प्रॉब्लम आहा आनी तिच्या लागीं हूंय बसोंक जायनासलें आनी सारकें चलोंकूय जायनासलें. जेन्ना ती पयल्या दिसा रेतिराक आयल्या त्या दिसाकूय तिका पेकोवणी मेवल्या तिच्या लागीं आतां बसोंकूय जाता आनी बरे भाशेन चलोंकूय जाता खंय. देखून ती जेजूक दिनवासता आनी वाकणटा. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. तीन वर्सां जालीं म्हाका सोयतान पिडापीड दितालो, हांगा थिंगा उडयतालो. हांव खूब त्रासान आसली आनी 4 म्हयने जाले हांव डिवायन UK स्ट्रिमींग चोयतालें आनी म्हाका विश्वास आसलो फादर जोझफ येवन जेजू ताका धाडून म्हाका तो बरो करतलो म्हूण. आनी हांव खूब विश्वासान हांगा आयली. इतलीं वर्सां हांव कश्टताली पूण म्हाका फादर जोझफाच्या हातान जेजून म्हाका बरें केलें. म्हाका जेजून पेकोवणी दिली. आर्गां तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. I am Sibyl Dias from Sirsaim TV. June 2022, I was bleeding of piles. We attend the divine retreat, adoration. When Father used to claim, I claimed it for myself, and within that week, my bleeding stopped completely. Praise the Lord and thank you, Jesus. All praise and glory to God. I'm Cheryl Vaz, and I've had 3 fantastic testimonies to give you, but I'll make it very short. In 1987, I'd fallen and damaged my tailbone very seriously, and I almost died because of infection. I was afraid to go to the doctor, shy actually, but I somehow came out of it, and I could never sit down or sleep or, get up. And it went on for many years. And I started the Divine Retreat on 18th November 2023. And it didn't strike me. I realized only on the 7th day that I had no pain at all, nothing. I used to get up and stand. Another thing is I lost my husband recently, and someone cheated us of almost all our money. And for we were like 99% down and in terrible financial crisis. I prayed to God on bended knees, and he sent an angel, and that man offered us to start a dealership without putting even a single pie. And yes, today it's running very well. So, yeah, that was another one, out of financial crisis. The other was the first day. I've had lumps in my neck from 2007. It was like a sword on my head. I'd been to the doctor. They'd operated it, but there was still many gathering all over my body, and I was very frightened. But the other day, all the lumps disappeared from my neck. I had many lumps on my neck and many on my rest of my body. There's been nothing. Praise Jesus. ही भयण हूंय तिका स्कीन एलर्जी जाताली आनी तुजी कात हूंय सगळी बारीक कुडी येवन भरताल्यो. पयल्या दिसाक रेतिराक येयला त्या दिसाक हूंय तिका पेकोवणी मेवली आनी तिचे ब्लड टेस्ट केलें खंय कालच्या दिसाक आनी तेंय हूंय नॉर्मल मेवलां डायबिटीज आनी कोलेस्ट्रॉल. देखून ती जेजूक दिनवासता आनी वाकणटा. म्हजें नांव बेर्नार्डीन. हांव पयले दिसा रेतिराक पयर येयलें.
म्हजे पांय सुजोन आसले जेजू आनी खूब म्हाका त्रास जाताले पूण फादर जोझफान सांगिले पांयांत दूख सूज येयल्या ती वयता जेजू बरो कोत्ता आनी तशें बुजाक बी म्हज्यान तो खूब जोर जायनासली तेंय बरें जालें गेल त्या वर्सा रेतीरा हिंग येयलें हाटी व्हडलो बॉल येयलोलो फादर जोझफान सांगिलें नांव काण सांगिलें दोनी दिसा रेतीरा बोनाडीन उमको आहा म्हण तुका हाटी बॉल आहा म्हूण मासा भाशेन पूण हांव घार गेलें दुसरे दिसा म्हळ्यार तो लेवल जालो दोतोराचें जायनासलें पूण फादरान तें जेजू सोबें केलें काम बरें जालें आनी युके गेलो परत इरके गेलो बोनाडीन म्हूण तेणें तुगे हाटी मास येयलो तें बॉल जावन वयताय खरें सगल्या बॉल जायले गेले दुसरें आनी म्हाका बॅक बोनाय आहा मुगे टेल सुडलो आहा दुसरें मूड सुडलो आहा बेडाचें बेड रेस्ट म्हाका सांगिलें भुरग्यां दोतोरान सांगिलें 3 दोतोरान सांगलें ऑपरेशन करीत उरोत ना मरोत हांवें सांगिलें मोल जाल्यार जेजू सोबें पूण हांव रेतीरा वयतलें आयकनासतना हांव रेतीरा येयलें पूण आती रोत घेवन भोंवतालें पयलीं दिसा येयलें रोत घेवन पूण हांवें रोत आज आती म्हजी रोत ना पूण जेजून रोत पयस केलें आनी आज जेजू म्हाका सुटका दितलो आनी बरो करता आर्गां तुका जेजू ही भयण खंय मोटरसायकलीचेर आसतना सोकला पडली आनी हूंय सोगली हांगासर तिचें धाडवलें आनी रगत व्हांवंक लागलें आनी सुजोन हूंय मोटें जालें पूण त्या वेळार हूंय तिणें जेजू कुलो मारलो आनी सगलो म्हणूंक लागलो हूंय दोतोरागेर व्हरोया तिणें म्हणलें हूंय आपल्याक दोतोर नाका जेजू म्हजो दोतोर आसा म्हणून ती म्हणली आनी तशीच हूंय ती घरा आयल्या उपरांत हूंय तिणें फादर जोझफ आडाटाचो रेतीर घातलो सर्वीस घातली प्रे सर्वीस घातली आनी ती हूंय पळोवंक लागली ती पळोवंक तेन्नाच हूंय फादर जोझफान सांगलें तिचें नांव काडलें आनी सांगलें खंय तुजो हात बरो जालो आनी तुजें सुजलां ती सूज देंवता म्हणून आनी त्याच वेळार हूंय तिची सूज देंवली तिच्या हातान हूंय पेन दवरूंक जायनासलें बरोवपाक जायनासलें हूंय तिणें त्याच वेळार हूंय पेन दवरून बरोवपाक चालू केलें तिचे लागीं हूंय बरोवपाक जाता आनी आतां म्हणटा ती आपली सूज गेली आनी आपली भलायकी बरी आसा देखून ती जेजूक दिनवासता आनी वाखाणटा